देखीन ग्रेस्त मनशांक सत्राय जाकोबाच्या पत्रांत वचोर 5 वळी 1 6 ऐका वयर कितें बरयलां जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 1 to 6 वयर कितें बरयलां ग्रेस्तांक सत्राय आतां ग्रेस्तांक सत्राय संवसारी रितीन कोण ग्रेस्त आसा तांकां सत्राय कसली सत्राय ऐका आणि आता तुमकां ग्रेस्तांक एक उतार हांव सांगता तुमचे वयर येवची आसात त्या अनवरा खातीर तुमी रडसय अनवरा ग्रेस्तां वयर येतात अनवरा म्हणटा देवाचे उतार कसले अनवार बिझनेसान अनवार जावंक पुरो ह्या तुज्या पैनार अनवार जावंक पुरो तुज्या कुटुंबांत अनवार जावंक पुरो तुज्या कुडीक अनवार जावंक पुरो ह्या तुज्या बिझनेस असल्यानंतर तुका गोलमाल करून तुका बुडेला जावंक पुरो कितले आसा तकले आतां पळया न्ही आतां एकलो मॅनेजर जावन काम करतलो काम सोडून मागीर कितें जालां ताजेन ताणें सुरू केल्लें ना गी हो हांगा दनयाक 8 पाय दिल्लो आनी आपणाचें सुरू केल्लो ताच्या कंपनींत काम करचो ताका 8 पाय दिना गी सांगा खंडीत दिता कोंदा पापा तेंदू परिहारा हांगा 7th आसले 8 पाय दिवन गेल्यात आनी दुसऱ्या 7th सरवाल्यात पूण ताई ते वाटेर पडल्यात उक्त्या सांगता हांव तुमकां तेका भाव भयण तशें केदिंगस आमी चिंतूंक नसो वास आतां कली 17 दिल्या तुमचे वयर येवची आसात त्या अनवरां खातीर तुमी रडसय आनी विलाप करीसय ओळ्यांनी रडचे दीस येतले विलाप करचे दीस येतले रुदान करचे दीस येतले आमच्या समाजांत पळयना न्ही तुमी टावनांत सिटींत पळोवना न्ही शहरांत शिकोवन व्हडल्या उद्द्याग तयार केल्ली आतां तें विमान पडलें त्या मेडिकल शिकच्या भुरग्यांची कितें सूख आसली त्या हॉस्टेलांत ती जेवून आसतना तांची कली सूख आसली इतले पयशे करून लाखांनी फर्स्ट इयर सेकंड इयर थर्ड इयर फोर्थ इयर म्हणून लाखांनी करोडांनी तांणी पयशे बांदून ते शिकल्ली पूण शिकप मुग्धूच्या पयलेंच चिंता गे आमी आज तुमी तुमच्या भुरग्यांक शिकयतात कितले दाखले हांव दिवंक शकता भुरगो एकलोच म्हणून तूं एकलेंच म्हणून शिकोवन शिकताना चड वायट संवयो ड्रग्साच्यो आनी सेक्साच्यो आनी काय पियोवण्याच्यो आनी स्मोकिंगाच्यो आनी पुराय वायट इश्टागतीच्यो जावन आज तुमी लाखांनी करशिल्ल्यान तुमच्या भुरग्याक आज तुमचीच भुरगीं म्हाका मम्मी नाका म्हाका डॅडी नाका म्हाका तो जाय म्हाका तें जाय इतली वर्सां आवय बापायनी पोसलां व्हड केलां हर एका गरजां पावल्या आनी 2 वर्सां भितर खाली आय लव यू यू लव मी आय लव यू म्हणून ही आज एकामेकाचें जाल्यात हांगा केल्लो त्याग सॅक्रिफायस खंय गेला अनवरां येतलीं तुमी रुदान करतल्यात काल आनी कितें आनी विलाप करीत खंय पळया न्ही या तुमचो दुडू कुसोन गेला तुमची नाजूक मुस्तायकी सणसीन कांतयल्या आतां पळया न्ही भाव भयणीनो केदाळ आमचें पोरय मट्ट सडटा सांगा तुमी केदाळा तुजें म्हजें आमचें मट्ट सडटा खावच्यान जावं दी जेवच्यान जावं दी न्हेसच्यान जावं दी भोंवच्यान जावं दी पार्ट्यो करच्यान जावं दी आनी कितें इश्टागतीन जावं केदाळा तुजें आनी म्हजें आमचें मट्ट सडटा ದುಡ್ಡಿದ್ದರೆ ದೊಡ್ಡಣ್ಣ ದುಡ್ಡಿದ್ದರೆ ದೊಡ್ಡಣ್ಣ